गेले ते संडे हिंगा एक ड्रामा जाल्लो आनी ड्रामा करपी कोण हे इलेक्ट केल्ले मनीस हिंगा एक ड्रामा करपा येयल्ले आनी तो ड्रामा आज तेंचो ड्रामा फेल जाला कित्याक देवान न्हू कितें सोद तें आमकां दाखयलां आनी एज अ सोशल वर्कर आज पासून हांव कितें हाडटा जाल्यार विथ एविडन्स हाडटा। आज हे मनीस जे हिंग येयल्ले व्हडले व्हड लिडर म्हणटाय ते लिडर हांव सांगूंक सोदतां तुमचेर आज फॉल्स एलिगेशन हो लोक गांवचो लोक घालपाचो आहा कित्या लागून सांगता तुमी सांगताले हिंगा व्हडली एक हें जाली डेकॉयटी जाली आनी सगळ्यांक ब्लेम करपा लागले MLA ब्लेम करपा लागले सरपंचाक ब्लेम करपा लागले जायते लोकांक ब्लेम करपा लागले कित म्हणून की हिंगा ट्रासपास जाले प्रायवेट प्रॉपर्टी आनी जे लिडर आहले MP धर्मगुरू म्हणपा लागले आमकडे सगळे डॉक्युमेंट आहाय आमी चोयले तुमी प्रायवेट प्रॉपर्टी हेका MPंक MLAंक जे भायर सोन येवन हिंग उलयताले तांकां हो सिनियर सिटीजन दाखोवपाक सोदिता सादो मनीस की ही हांव आज हिंग उबो रायलां आनी हेंचो मार्कींग केलां आय ब्रॉट अ सर्वेयर प्रायवेट सर्वेयर एंड मार्क दिस प्लेस एंड दिस प्लेस बिलोंग्स टू कोमदाद ऑफ कांसावली सर्वे नंबर 2 सब डिविजन 7 तालुका मुर्मुगांव विलेज कांसावली as per 114 and this is the plan this is the MDR road and this is the property both the sides private property survey number 2/6 and 2/8 is a private property and 2/7 is a property of Komdad of Kansawli आणि इतली मिटर आहा ती 4 meters थिंगासून मुखारसून मातशें हें जाता पूण हे मनीस जे येयल्ले आज आय कॅन टेल देम एंड से दे आर द इग्नोरंट पीपल लॉस दिसता म्हाका सांगपाक जे मनीस इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह हिंग येवन एक तमाशा करून गेले आनी समाजाक दाखयले की हें काम चलता तें प्रायवेट प्रॉपर्टी येस तेणें थिंगा साम प्रायवेट प्रॉपर्टी ते गेले न्हू म्हणून बट हिंगा तुमी कित्याक उलोवं ना की दीस प्रॉपर्टी बिलोंग्स टू कोमदाद आनी कोमदाद जे आमी एविडन्साचेर दाखयताय आनी तुमी म्हणटाले कॅप्टन म्हणटालो की आय हॅव फायल्ड पुलीस कंप्लेन ऑन बिहाफ ऑफ द ओनर अरे बाबा तुका डॉक्युमेंट्स नाय what you have filed it is shame for you of course it is shame for you आज संसारान चोयले की तुमी दाखयला लोकांक की मिसगायड केले आनी दुसरे इथं आमी हिंगा बायपास मागलेलो अंडरपास मागलेलो बिकॉज हिंगा कोमदाद आहा म्हूण हो MLAक आमी दाखयल्लो कांसाले लोक येयल्लो कांसाले सरपंच येयल्लो आनी हें दाखयलोले की येवदान करया म्हणटो आमी प्रायवेट प्रॉपर्टी लोकांची यूज करपाक सोदूं ना कित्याक आमी सोदलोली हिंग कोमदाद आहा म्हूण आमी जाण आसले पूण त्या दिसाक आमी वोगीर आयले कित्याक म्हज्या हातांत पेपर नासलो आनी हांव तर उलयतां तुमी तुमच्या मिडियांतल्यान हांव केन्ना तर उलयतां हांव तांकां चॅलेंज जाता की मोकोडे डिबेट करे तुमकां गार्ड्स आहाय जायत हे सुवाते येयाय आनी म्हाका हिंगा काडे तुमकां कॅपेसिटी आहा जाल्यार कित्याक तुमी हिंगा कितें आहा तितलें काडोले यस काडे पूण आज म्हाका हिंगा म्हाका काडे दाखय लॉज शेम तुमकां की हे भाशेन न्हू लोकांक फोटोयनाकाय आज तुमी फोटोन तुमी जिखल्याय आनी आज तुमी फोटोन तुमी ZP जिखपाक सोदताय हो इशू जाला ZP इलेक्शना लागून आनी तुमचे 2027 लागून हांव झगडटा इलेक्शना झगडना हांव सोशल वर्का लागून झगडटा आनी म्हाका हो अंडरपास जावपाक जायो आनी लोक ते सायडीन आहा हे सायडीक येवपाक की म्हाका गरज आहा कित्याक हे हिंगा लोक मेळ्ळा हे रेल्वेचेर आनी लोक भायलो पास जाता आसतना न्हू त्रास जाताले
तांकां दांग मारून न्हू तितूंतल्यान वयच्या पडटालें आनी ते कित्याक वयच्या पडटालें दॅट टायम ब्रिटो भास वयताली 7 o'clock आनी तो लोक वास्को कामां वयतालो तांकां ह्यो गाडये 15 पास जावपा पडटालें बिकॉज द टायमींग ते तर पास जायना तो तांकां ती भास मेळना सो हे लोकांक कांय खबर ना हुंचे हिंगाचे हुंचे ते कुर्चोरेचे मडगांवचे हिंग शापोत सांगताय तेवादान डबल ट्रॅक कुर्चोरे स्टार्ट जाली वास्कोय स्टार्ट जाली सगळ्या जाली कांसावली जाल ना आमी डबल ट्रॅकाचे फेवरा नाय आमकांय जाय डबल ट्रॅक नाका आमचो MLAकूय जाय डबल ट्रॅक नाका आमी डे 1 पासून मोडे कांसावले वेलसांव भोंवताले डबल ट्रॅक नाका आनी आज तो चोवपाक गेल्यार हे आमगे दोग जाण वेलसांवचे राखणदार हे वेलसांवचे राखणदार हांव सांगूंक सोदितां तुमकां लॉज तुमी वेलसांव आज हिंगा अंडरपास जाता वेलसांव आजून कांय जायना तुमी फकत आहाय ते मॅक्स फिक्सिंग तुमकां आनी कांय ना तुमकां लोक तर वडकोता म्हाका सोशल वर्कर म्हणून वडकोता तुमकां लोक वडकोता जाल्यार तुमी मॅक्स फिक्सिंग म्हणून वडटाय सो हांव हें सांगूंक सोदितां तुमी मॅक्स फिक्सिंग कोता ते एसो फिक्सिंग कोनाकाय लोकांक मिसगायड कोनाकाय बरे भाशेन बसय एक टेबलाचेर बसय आनी बरे भाशेन 4 meters जो पड 4.9 हे आहा तो आमी हाल्या हेजें काम चालू कित्याक हो लोकांक गरजेचो आनी आमी हें दाखोवपाक आयज माध्यमांतल्यान दाखयताय कित्याक तुमच्या वदान न्यूज जाल्लो आनी सगळ्या चॅनलांचे भायर सावन म्हाका फोन येताले अरे प्रायवेट प्रॉपर्टी हाताय मरे गव्हर्मेंट प्रायवेट प्रॉपर्टी हाता MLA कांय कोना त्या पासत न्हू हांव तोंड दाबून हो घाल्लो आनी विथ एविडन्स आज हांव हुशारकायेन देवान न्हू ही नीत दाखयल्या कित्याक हे धर्मगुरू सांगूंक सोदितां तुमी उलयता आसतना कित्याक तुमकां रिस्पेक्ट आहा आनी आमी रिस्पेक्ट दिताय तुमकां तुमी सांगताले हिंगा चोरी जाली हिंगा डेकॉयटी जाली हिंगा आनीक कितें जालें आज तुमी सांगोची हुंयची डेकॉयटी जाली आनी हेजेर तुमी म्हाका रिप्लाय दिचो नाजाल्यार तुमी फेल म्हणून कोटले हांव आज लोकांक सांगूंक सोदतां गोंयच्या लोकांक सांगूंक सोदतां तांकां पाती नाकाय त्या मनशाक कित्याक वेलसांव येयल्ले ते एक टायमाक आनी पंचायताक व्हडली मिटींग केल्ली व्हडले लिडर येयल्ले कितुले आनी सांगताले आमकां डबल ट्रॅक नाका आज त्या लिडरांक विचारूंक सोदितां अरे बाबा थिंग पोंदा रावाय आनी तुमी जीव दियाय हे तुमी लोकांक सांगताले हिंगा आमगे वेलसांव तुमी हें मोडले कितें हांब घायल्ले ते मोडले पूण आज ते मनीस खूंय आहाय वेलसांव पंचायतां म्हणटाले की आमी पंचायतां जिखील जाल्यार डबल ट्रॅक नाका हांव ऑपोजिशन आसलो मुगे 3+4 जाले पूण आज हांव ताका विचारतां तुमकां डबल ट्रॅक बंद करूंक जायना वर्सोय बंद करूंक जायना पूण हें बरें काम करता तेचेर येयनाकाय हो अंडरपास हो डबल ट्रॅका लागून न्हू आनी हांव ह्या समाजाक दाखयतां की असो फोटिंगा पात नाकाय आनी ताका कडेन उलयता जाल्यार तांकां सांगाय विथ एविडन्स उलय आनी हे जे कोण सांगताले आमी पुलीस कंप्लेन केलें आनी कितें कंप्लेन केलें तेंचेर पोत्तून आतां FIR जातली सो तुमी कांय काळजांत देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमी हे माध्यमांतल्यान हे लोकांक पावयतले म्हूण आमकां खबर आसली आमच्या जाणार हिंगाचे सांगताले ते ओशीर आहा 2 मीटर कितें म्हूण पूण हांव केन्ना उलयता जाल्यार हांव तेतून सकयल देंवन येतालो आमी सकाळीं 8 वरांचे आसले हिंगा ते रातीक 8 वरांचे गेले MLA सरपंच पंचायत आनी हिंगा गांवचो लोक आमी थिंग वयर आसले आनी हिंगा तमाशा चोयताले आमी कितें जाता तो पूण ते तमाशाक मिक्स जावपा हांव नाका आसलें कित्याक तो इशू आमगे न्हू आसलो आमगे इशू एकू आसलो अंडरपास सो ताका लागून आमी हिंगा आसले जेन्ना हो इशू हाडलो म्हाकाय भायर सावन फोन येवपा लागले की अरे थिंगा प्रायवेट प्रॉपर्टी गायल्या ओ संपलोलो वालफेडांत म्हजो बरो कास इश्ट आनी हांव तेका कडेन जायते म्हायती घेतालो उलयतालो आज हें बिल्डींग काड तेणें हें बिल्डींग काडा हे बिल्डिंगाक तेणें एक रूम अल्कोहोलीक एनमसा फ्री दिला हें कोणें केलें ना तेणें कितले लोकांचो जीव साल्वा केला तेजे फॅमिलीक संपलोबा वालफेडाक हांव देवा कडेन स्वर्गीय राज आनी शांती मागोता आनी तेगे आखे फॅमिलीक बरें व्हडपण देवान तांकां बरी वयर काडल्या पुरो कित्याक ती नांव आसलो फॅमिली पूण हेणीन ताका फसयल्या त्या मनशांनी देखून हांव सांगूंक सोदितां ह्या माध्यमांतल्यान की आज जर हांव कितें दाखयतां तो कोणाकूय तर म्हजे केस घालपाक जाता म्हजे चार्जशीट करूंक जाता सो तें कर म्हूण आनी ह्या लिडरांक सांगता अकल नासलो लिडर हे भाशेन लोकांक बोगलेक रिस्पेक्ट पेडयकूं नाकाय तुमी विथ एविडन्स आपल्याको पेपर आहाय आपल्याको
डॉक्युमेंट्स आहाय. आय गॉन थ्रू द डॉक्युमेंट्स. तुम्ही हे डॉक्युमेंट्साचे चोयन वसाय. आनी दिस इज द सर्वे अगेन आय एम टेलिंग. सर्वे नंबर 2 सब डिविजन 7 तालुका मुर्मुगांव विलेज कांसावली बिलोंग्स टू कोमदाद ऑफ कांसावली. ओनरा फोटो येयला आनी येयल्या ते 14 मनीस. सो 14 मनीस 14 सांगतले स्वता जाल्यार ते भाशेन दाखयता आसले. आज हांव उबो आहा कित्याक स्वताचे उबो आहा. एनीबॉडी कॅन चॅलेंज 4.5 meters 4.9 meters कितें ही रुंदी आहा आनी डिमार्केट केल्या. आय ब्रॉट माय प्रायवेट सर्वेयर. And demarcated. We always go to the source, right? He shows us the way. That day we didn't want to confront anybody because we have learned the art of fighting without fighting. We knew everything, but we didn't have the documents in our hand. So now we have documented proof that this is community land where people can walk freely. This project is not done with any personal interest. This is for the people. I've mentioned it before. Our honorable MLA is a blessing to this village, also a Sarpanch. And another special person is Savio Inao Fernandez, who's taken up the matter very seriously because of his connections. And we are getting this so soon. Otherwise, projects are always being put under the table. Here it's happening within. I'm shocked. And another thing I'm shocked is that the owner himself doesn't know that 4.9 meters width and this stretch is community land. I'm shocked. He's the owner. He's misleading the leaders. I'm not naming any leaders. They want to fight. They want to come here and object. So we didn't want to confront them. Because we know the art of fighting without fighting. Simple. It's documented proof. You all have documents. Come, do your survey. We have. Mr. Rocosino has shown you all the paper. सर उलयलो सांगपा इतलें हा जे पळय टीम येन हिंग बोवाड केल्लो ते टिमी येन हे बराबर आमगे 114 फॉर्माचे कितें आहा तें करेक्ट करचें. कित्याक आमचे कडेन सगळे डॉक्युमेंट ते म्हणटाले न्हू डायकॉट केली आनी कितें केलें जायते ते उलयले. पूण कितें अननेसेसरी न्हू. तुमी हितू गांवचे जावन एश कोताय जाल्यार आनी भायल लोकांनी कितें कोतलो. तुमी भायल लोकां ते तुमी सुकायन घायला. भायल लोकां अशें तेशें बरो येवन काडा. कोण विजय सरदेसाय हाडो, कोण हे काडा, कोण कॅप्टन विराट काडा, कोण आनी कितें हें नाका जालें. हें अननेसेसरी प्रॉब्लेम. इतले गांवचे इल्लेशें सॉल्व करपाक चड लोक नाका. 3 जाणांनी प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक जाताले. पूण आयज लास्टाक कितें जालें सर चोय आतां म्हणजे ना 140 मातशें आपय तांकां. जितली टीम पड गेलोली हिंगा आहलोली तीच टीम म्हाका परतून हिंग जायी आनी तें दोड म्हाका हें केलोलें. आं हें नाका जालो. तुमी कित्याक कोता अननेसेसरी. विथ आपल्या कडेन सगळे डॉक्युमेंट आहाय. तुमकां कितें आहा तुमी झिरो सापी कांय ना तुमचे कडेन. तुमकां कांयची तुमची तकली ना. फकत उठटाय. पूण केदों तुमचे मेणा पाकडी आनी उठटाय. केदों वता दोगां सकयल पडटा तुमकां आनी ऑलरेडी पडलो आहाय. आनी तुमची नांगान हें चोकरी तुमी आनी पाड घायला. आनी तुमकां एक वोट पासून पडपा ना. हें बुडात जर हांव तुमकां सांगता. तुमकां तुमी एक पड गांवां केला सगलो लोक तुमचे बेजार आहा. तुमकां हे बायपासा लागून आनी आतां म्हणल्यार तुमी आमी बायपा आमची तुमची बारबो आहाय तुमची बारबो आहाय कितें आहाय तुमी. तुमकां कांयच नाय. जाय तुमी आमची बारबो आहाय जाल्यार सगळे हे आहाय आनी हे मेच आहाय. आनी तेदो तुमी कोडो तूं आमची बारबो आहाय मू आनी हो तुमच्या आतांनी हो फ्रीज ओपन करे तुमकां जात जाल्यार. नाजाल्यार तुमी कोणे तुमी सगळे जाय मू थंड्या कुंडा पाणी म्हणून सगळे गडगडे पाणी गडगडो तो गडगड मारता खंयच्या नंबराचेर पडटा सांगूंक जायना. जसो गडगड तुमी हांवें एक पाट सांगता हांव तुमकां लॉस ना. आनी सांगपा आमचें सदां तुमकां हेल्प केला सपोर्ट केला. खूंय मिटींग जाली म्हाज्या लागून हांव गेला. सांकवाड मिटींग लागून जाय हांव गेला 2-3 फाटी. खूंय रेल्वे लागून मिटींग जाली हांव गेला. पूण हेजे मुखार हांव तुमकां केन्ना काँग्रेस हांव हेल्प करपा ना. हांवें बरोवन दिता. आं जे पडे हांव बायपास जाय न्हू आनी तुमी केन्ना आमगे घरा बसून उबो रावपा न्हय. आनी हांव लोकांकूय सांगतलो तुमी जितके आनी लोक तुमचे सगलो लोक बेजार आहा. तुमी हें केलें तें नाका जालो केलें म्हूण. आनी तुमी मुटाय कितें हांव म्हणना अरे डॉक्युमेंट घेवन ये मरे. आज 3 दीस जाले संडे जालो न्ही आज वेनी चोय मरे घ्यायचे आहे मरे. सो कसो डॉक्युमेंट आहाय तुमचे कडेन. कसो डॉक्युमेंट आहाय. खूंय गेले हर हाडे मरे कॅप्टन विराट हाडे मरे विजय सर हाडे मेळचे आहे मरे. चोय मरे कोण जिखत तो कसो डॉक्युमेंट आहाय तुमचे कडेन. हां हाडे तुमी आमी चोयताय तुमकां. पुलिसेक पियाक रिस्पेक्ट नासतना ते उलयताले. आज तुमचे तर कंप्लेन आहाय जाल्यार आतां तुमी पळय
त्या ओनरान तर कंप्लेन केला, फॉल्स कंप्लेन, बिकॉज दीस प्रॉपर्टी डजंट बिलोंग्स यू. आनी तुमी ते इन्स्पेक्टरा उलयताले, तुमी गव्हर्मेंटा उलयताले, तुमी MLA उलयताले. आतां तुमी न्हू अपॉलॉजी मागपाक जाय. कोणा कडेन? लोकां कडेन. हे कडेन जे वावर कॉमेस करून आमगे MLA कडेन, या सरपंचा कडेन, ऑथॉरिटीसां कडेन, की तुमी म्हणटाले कंप्लेन केला, कांय एक्शन घेयलें ना. कित्याक कंप्लेन केला, एक्शन घेयलें ना? दे वर अवेर हिंग कितें तरी आहा, लिपोन आहा. ताका लागून ते म्हणटाले न्हू हिंग कितें लिपलो आहा, आज आमी ते लिपलो आहा ते सोदून काडलें. कळ्ळें? ते सोदताले लिपलो आहा ते आपल्यागे बोर्सांत घालपाक. तांकां आपल्यागे बोर्सांत घालपाक मेळना. हें लोकांगे बोर्सांत पडला आतां, सगळें लोकां हातांत पडला. दीज आर द पब्लीक डॉक्युमेंट्स. आनी हेजेर न्हू तांकां सांग आमी उबे रावले ते हिंगा, आनी काल ती मशिनरी काडूंक लायिल्ली ती तर हें मोपा आहलो जाता आनी मशिनरी हिंग दवता आहले. आनी आज सोन जर तर तांकां जाय हिंग पार्किंग जातलें त्या प्लेसीचेर लोकां जाय जाल्यार. कंपनी कडेन उलयला तुमी? कमदादीक आमी उलयले. आनी हें केन्ना ओपन जाता आतां? कितें हें जाता काम चलता न्हू, तर सेफ्टी आहा न्हू तेजी, ताका जाय ते हें आहा कित्याक इतलें काम हें ताका स्लोली हें जाता, काम चलता. इट्स अ रेल्वे ती वयल्यान रेल्वे वयता. आमी ओपन कर म्हळ्यार ते ओपन कशें न्हय. हाल कितें जालें मोडलें पडलें लोकां हें जावपा नाका. एक्सकवेशन आहा न्हू, ताका रुल्स एंड रेगुलेशन आहा. आमी तेजे भाशेन बोब मानाय हें उगड रे म्हण. देर आर एवरीथींग, देर इज अ it's सिस्टम. almost done, right? It's Chale. almost done.